Like, subscribe, and get notified. Sesa Kodli mines workers and truck owners have stopped the transportation of trucks after their demands were not fulfilled. The truck owners are demanding a cut in the fitness tax, while 52 workers who are currently on half pay are demanding to be taken back to full work. However, the company's GM stated that it is not possible to take all the workers back at present. In response, the workers have warned that transportation will remain stopped until their demands are met. काल सावड्ड्या जे ट्रक असोसिएशन आसा तेंची मिटींग जाली आनी खंय तरी थंय डिसायड जालें की जो पर्यंत जे एफसी टॅक्स आसा ते थंय कमी करना सरकार जे प्रमाणे जे सरकारान प्रॉमिस केल्ली तो पर्यंत जे शेजार जे ट्रान्सपोर्ट स्टार्ट जावपा आसलेलो जो इलिलाव जाल्लो तेजो डंप आसा ते व्हरपाचो जे ट्रान्सपोर्टेशन आसा तेका आमी कशेंच दिवपाना अशें तेणी ठाण मारलेलें आनी आतां पळोवंक शकता आतां परत एकदां जी शेजार 6 नंबर गेट आसा थंय ट्रक असोसिएशनाचे लोक तशेंच जे कामगार जे 58 कामगार आसलेले जे शेजार काम करताले तितून भितर 52 कामगार जे आसात हे हांगा येयल्ले आसात आनी तेंचें म्हणणें आसा की आमकां खंय तरी कामाक घेवपाक जाय आमी थोडे 4 वर्सां जाले थोडे 2 वर्सां जाले अर्धे पेमेंट घेवन खंय तरी जगता आनी तेंची जी परिस्थिती आसा सारकी एकदम बिकट आसा आनी हे सगळे जे काम आसा तेंचे जे आमदार आसा तशेंच सीएम आसा तेणी सांगलेलें की जो पर्यंत तांकां कामाक घेना तो पर्यंत आपूण हे जे ट्रान्सपोर्टेशन आसा हें कशें स्टार्ट करपाक दिवपाना पूण खंय तरी एक खोटें आश्वासन थारोवन जे आतां हे ट्रान्सपोर्टेशनाक ऑलरेडी स्टार्ट जाल्ले आसा पूण हे भुरग्यांक अजुनूय कामाक घेवना तेंचें म्हणणें आसा की आमकां एकूच कडेन न्हू तुमचें आनी युनीट आसा सपोज हांगा तुमकां चड जाता जाल्यार आमकां ते युनिटाक घाला तें सुद्दां तेंची खंय तरी मागणी आसा ही तेणी आयकोपाक तयार ना जे मॅनेजर आसा जे कामगार येयल्ले आसा तांकां गणेश गांवकर जे हांगचे स्थानीक MLA आसा तेणी सांगलेलें आसा की जो पर्यंत तुमकां कामाक घेना शेजाक तो पर्यंत तुमी हांगाच गेटीर उबे रावन कशेंच काम स्टार्ट करपाक दिनाका अशें ते म्हणटात कामगार पूण आतां दोनी जे इश्यू आसात हे खंय तरी सारके कंपनी खंय तरी पळोवपाक गेले डिस्कशनाक थंय डिफिकल्ट दिसतात आनी कंपनी म्हणटा की आमचे सगळे बार्जीच रेडी आसात तशेंच ट्रक थोडे जे आसात ते रेडी आसा पूण खंय तरी तुमी काम हाडयलें जाल्यार खंय तरी कंपनीक लॉस जातलो पूण पळोवपाक गेले जाल्यार खंय तरी हो पोटे पाण्याचोय बी प्रश्न आसा जे कामगार हांगा कितलीशींच वर्सां जाले काम करताले आनी अर्ध पेमेंटार तेंचे खंय तरी गुजारो जायना. काल आमी मरे मिटींग घेतिल्ली सावड्ड्या तेन्ना आमी थंय ठरयल्लें आसा की एफसी टॅक्स म्हणून तो आमकां लायिल्लो आसा आमी शेजागा कडेन उलयलें तेन्ना एफसी टॅक्स लावनाशिल्लो आतां तो जो आसा तो 10 वर्सांच्या गाडया वयल्यान स्लॅब आसा सो 20 इयर्स आमची मेन म्हळ्यार 14 वर्सां जाली गाडयोच बंद आसा व्हिकल ट्रॅकिंग सिस्टम ट्रॅक केलें जाल्यार कळटलें की गाडी कितली चल्ल्या म्हणटा त्यो तेन्ना आमी अश्योच गाडी स्क्रॅपाची परिस्थिती आयिल्ली आसा आमची तेन्ना आमकां खंय तरी एक्सटेन्शन दिवपाक हें मुख्यमंत्र्या कडेन मागिल्लें आसा फाटीं आमी रिप्रेझेंटेशन दितलें मागीर सो आमचो एफसी टॅक्सा लागून आनी जे रोड टॅक्साचे जे ताणें आमकां 2 वर्सांचें माफ म्हणून काडिल्लें नोटिफिकेशन तें नोटिफिकेशन आसा पूण भानगड अशी जाल्या की हातूंत RTOक तें फीड करून ना सो तें लोकांक एप्लिकेबल जायना लोकांक टॅक्स भरचो पडटा टॅक्स ग्रीन टॅक्स सोडून एफसी टॅक्स म्हणून लायला फिटनेस फी टॅक्स म्हणटा तो एक न्यू आतां ताणें लायला तो खंयचे बेजीचेर लायला 10 वर्सांची गाडयेच्यान स्टार्ट केला एक्चुअली 15 वर्सां गाडयेची लायफ आसा हरशी आमकां हांगा 13-14 वर्सां कामूच मेळूना पयलीं तें एक्सटेन्शन आमकां दिवपाची गरज आसा जाल्यार आमी कंपनी कडेन हेजे कडेन आमचे कंपनी कडेन उलोवपाक की बाबा एंगेज कर म्हणून कंपनी आमकां एंगेज करता म्हणून आतां 4 वर्सां जालीं तशेंच आमी एकाय मेळ्ळे आमचे MLAक मेळ्ळे सीएमाक मेळ्ळे सीएमान एश्युरन्स दिलो की जो पर्यंत आपूण एक्टिविटी चालू करिना तुमकां घेयना तेन्ना म्हणून आतां आयकूंक येयलें की ट्रान्सपोर्ट चालू जाता म्हणून पयर आमी फाटल्या फावट हितूर आमची एक मिटींग जाल्ली अंगणवाडी जाल्ली तेन्ना आमी सीएमाक मेळ्ळे सीएमान कितें सांगलें की जो पर्यंत तुमचो इश्यू आहा पळय न्हू तो आपूण सॉल्व केल्या शिवाय आपूण ट्रान्सपोर्ट चालू करिना आनी आयज आयकूंक येयलें की ट्रान्सपोर्ट चालू करता म्हणून आनी हे एश्युरन्स आमकां आमचो MLA म्हणजे सभापती त्याच्या उजिरूच जाल्लें की तुमी हेका ट्रान्सपोर्ट चालू करचे तुमकां सगळें एंगेज करता म्हणून आनी आज पळय जाल्यार ट्रान्सपोर्ट चालू करता आनी आमी आतां कितले आमी 4 वर्सां जालीं घरा आसा अजून कोण आमचो चवकशी करना आमी म्हणटा कितें बाबा काम ना जाल्यार आमकां आमोणे एक प्लांट चलता आमचो एक बिचोले चलता खंय तरी एंगेज करा आमकां आतां 4 वर्सां जालीं आमी घर काडटा हाफ सॅलरी काडटा म्हणून काल ट्रकवाल्यांनी सगळ्यांक सांगलेलें आसा म्हणून हे कामगार हांगा आयले आसा कामगारांक ऑलरेडी आमी सांगलेलें आसा तांकां हाफ सॅलरी मेळटा तांकां सांगलेलें आसा जेन्ना आमचे सगळे सुरळीत चालू जातलें तेन्ना आमी तांकां कामाक घेतले म्हणून आतां हें इल्लेशें 1 म्हयन्या खातीर कामाक घेवन मागीर परत घर बसप योग्य न्ही म्हणून आमी तेंचेर आज विचार केलो नाशिल्लो पूण 1 म्हयन्या खातीर जर तुमी ट्रान्सपोर्ट केलो तुमचो माल पावलो मागीर तेंचो परत विचार जावचो ना 1 म्हयन्या खातीर तेंचो विचार कित्याक करूं ना
एक महिन्यान घेवप आणि परत घरा बसप हे योग्य न्ही. पूण तेंचो विचार जावं जाय न्हू त्यांचो कामगारांचो. विचार जातलोच न्ही. खंय आता एकच बिचोली मायन चालू जाल्ली आसा. आता आमी कुडणे मायन घेतलेली आसा. तेन्ना कुडणे मायन चालू जाता तेन्ना त्यांचो विचार जावपाक शकता. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.